बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर भयंकर बेस्ट झाले. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, Maria devaच्या माये आम्हा बापियांका ते Amen. Hable sumeja sakar. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, Maria आणि देवाचो पूत मनीसलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Again, भाग्यवंत देवाची माई आम्हा पासोत विनंती कर. Magya Yesomya Gudvyan Bari खबर दिल्यावर पुतान ख्रिस्तान मनुष्य पडले आम्ही जण झाला त्याच्या कष्ट आणि गोस्वारी जीवनपणाच्या आनंदाने कृपा आमच्या अंतस्करणाने वचन आम्ही मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्यावरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या उजेडाच्या दयेन म्हाका दिला तुझ्या तब्येत म्हणजे मोत ससनासो विषय उदितांका श्रेष्ठ बडव्या आमच्या जुजात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाच्या निपासांचे आड आमका आधार दे तुम्ही देवतांका फरमाव देऊन परतन आणि तू ये सरका वयल्या फौजींच्या कुवारा आत्म्या विभाडून संसारा विस्तारला सैताना आणि त्याच्या घरा खोट्या देवाच्या पदव्यान एमकडा लोटून घाला Amen. आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येऊ तुझी कुश जशी सर्गार जाता तशीच या संसारान जाव आणि आम्ही आमचे सुटलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदका बघत आणि आमका ताळे पडू वाईटांतले आमका निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव सदैव तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई आम्हा ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळे आम्ही एक गडीपोर आमच्या माईकान म्यूट कर सांगा त्या म्हणून स्तुती करूया. हालेलुया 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 Hallelujah, argado ka bapa, argado ka Jesus, argado ka pavitratmya. Ya itaracha disa basu tu khar gaita. Tu am ka ya disa basu tu atu am ka vinsun kadla ya पण अडले तू आप खुद काश आपण कर हम का तू विसरून काढल्या पासून अर्गदिता बाप्पा बाप्पा तू आम जो भोग केलाय आमचे नाव तुझ्या ताळात चिटवे कांतलाय बाप्पा तू का अर्गदिता बाप्पा कित्याक बाप्पा आवयच्या गर्भान तू आम का विसरून काढ आमका तू आमच्या नावान तू आपयलाय बाप्पा. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया hallelujah, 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 hallelujah. घट त्याला स्तुती करूया. समाची पदवी हर एकल्यांच्या याकडे देवानी यावी दे. म्हणजे सकत हर एकले अनुभव करू दे. लेफ्ट नी पे जेजू याकडे आपण असा हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. हालेलुया Hallelujah, hallelujah, Ria, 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 Ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 Ria. Rudi, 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 Rudi. Rudi, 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 Rudi. Hallelujah, hallelujah. Ria, shara la bara di bara shara la bara di gira bara di bara shara la bara di gira bara di bara shara la bara di gira bara di bara shara la bara bara bara. Liara, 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 liara. Liara, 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 liara. सम्या जिसके वो पवित्र अमल रखता ना हर एक ले कवर कर ये मागण्याचे कोड कवर कर सम्या हालेलुया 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 पदवी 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 रिया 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 जेजू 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 हालेलुया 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 जेजू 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 हालेलुया जेजू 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 हालेलुया रिया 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 bara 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 Psalm 105 verse 24 Psalm 105 verse 24 आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया डोळे आमचे दांप्या Psalm 105 verse 24 देवान आपले परजेची संख्या वाढवली देवान आपल्या परजेची संख्या वाढवली आणि त्यांच्या दुश्मनाप्रास बलिष्ठ तांका केली त्यांच्या दुश्मनाप्रास बलिष्ठ तांका केले आज आम्ही देवाक अर्घा देऊया 3 वर्षा आधी ही मागण्या जमत दोघा जण काम सुरू चालले आज सुमार 100 जण या मागण्याक आम्ही जॉईन जाता हर एका दिसा एक केल्ले मनशान नाही बगर मनशांक रसल्या त्या देवान हर एका दिसा तो देव आमच्या जिवितांत आमका आशीर्वाद देता आमका वाडयता ही जमत ताणे वाडयल्ली या जमतेन ताणे अजापा केली ताणे विस्मिता केले कालच्या दिवसा एका बहिणीन दिल्ली टेस्टमनी ते तिच्या फ्रेंडच्या पोतापासून मागून असली त्याच्या वर्क परमिटापासून मागून असली आणि कालच्या दिवसा तिच्या फ्रेंडान तिका मेसेज धाडल्या की या मागण्या जमतेन मागले तिने मागोंक सांगितले आणि तिच्या पुताचे वर्क परमिट विदाउट एनी ट्रबल्स कितेंच प्रॉब्लेम नसताना तिका तिच्या पुताक मेळ्ळे म्हणून देवाक अर्घा दिता कित्याक देव आमच्या या जमतेत अजापा करता ही जमत मनुष्याची नाही देवाची जमत देवाचे उतर म्हणता ताणे तांच्या दुश्मनाच्या की सड त्रास बलिष्ठ तांका केली आमचे दुश्मन कोण आमचे दुश्मन जावन आसात काळोखाची पदवी अंधकाराचे सकत आमचे अस्कत काय आमचे भितर आसले थोडे अवगुण आळसाय वाईट चिंतपा फितिसपणाची चिंतपा आज ते जाऊन आसा आमचे दुश्मन
आज आम्ही देवाक अर्घा दिवप कित्याक देवान आमकां सलोवच्या त्या देवाक जावं महिमा स्तुती आराधन परत एक पटी जाता जाल्यार दोनी हात वयर उबारया 1 मिनिट वर कंटिन्यू त्या समयाक हालेलुया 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 हयाशिया रला बरा बरा शिया रला बरा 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. बापा तू घर गदिता आमची संख्या तुवें वाडयली आणि आमकां तुवें बलिश्ट केले त्यापासून तू घर गदिता हालेलुया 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 या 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 या. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. या पहिले खणान समर्पण दिवन मागया भोव मगळ बाप्पा या दिसा या आयतराच्या दिसा तुका आम्ही अर्घ दिता या दिसापासून भोव मगळ बाप्पा आजच्या दिसा तुझ्या पवित्रत्वान खांबर आमच्या हर एकल्याच्या जिबीत माताचे कसं पायाचे नक्षपर्यंत आवडच्या गर्भात येदमुष्याच्या आमच्या सगळ्या जिबीत तुझ्या पुत्र जेसूच्या भोव पवित्र अमल रक्ताने तळकर आजच्या दिवसा तुझ्या बसवण्याप्रमाणे आजच्या दिवसा तुझी आशीर्वादा हर एकल्या आमच्या देवे आज आम्ही पॉइंट करताना आज आमच्या संघात तू ये आज आमच्या संघात राव आयझाया 45:2 हांव तुमच्या मुखल्यान येतलो आणि पर्वत समतल करतलो हांव काशाचे दाराचे पूड करतलो आणि लोंगडाच्या आडामे मोडून उडयतलो म्हणलें बाप्पा आज आमच्या मुखार येवतरी येवचे हर एक पर्वत समतल कर आज आमकां तू वाट दाखय सारख्या वाटेन चलो कृपा लाभय बाप्पा आज तुझे आशीर्वादा आमच्या कुटुंबात आमच्या घरा आमच्या कंपनीत आमच्या संघात वावर करतल्याचे देवय म्हणून जेजूच्या नावान मागता आमेन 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 सांगता म्हणून उत्तर 100 पटी घट्ट तळान क्लेम करूया डिटरॉनॉमी 28:12 पर भरपूर दिवानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर करतलो तुझ्या तुझे आणि तुझ्या हाती घेतल्या सर्व कामाचे आशीर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्रांत तू ऋण दितले तू कोणाकडचे ऋण देऊ डिटरॉनॉमी 28:12 सर्वेस पर भरपूर दिव्यानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर करतलो त्या काळात हाती घेतल्या सर्व कामाचे आपलो आशीर्वाद घालतलो राष्ट्रांत तू ऋण दितले तू कोणाकडचे ऋण देऊ डिटरॉनॉमी 28:12 भरपूर दिव्यानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर पाऊस येतलो तुझ्या हाती घेतल्या सर्व कामाचे आशीर्वाद घालतलो राष्ट्रांत तू ऋण दितले ऋण देऊ डिटरॉनॉमी 28:12 सर्वेस पर भरपूर दिव्यानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर जे भय फावत्या काळात हाती घेतल्या सर्व कामाचे आपलो आशीर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्रांत तू ऋण दितले तू कोणाकडचे ऋण देऊच नाही डिटरॉनॉमी 28:12 सर्वेस पर भरपूर दिव्यानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर करतलो जे भय फावत्या काळात पाऊस येतलो सर्व कामाचे आपलो आशीर्वाद घालतलो तू कोणाकडचे ऋण देऊन डिटरॉनॉमी 28:12 सर्वेस पर भरपूर दिव्यानी बोलले आपल्या आकाशाचे घर करतलो भय फावत्या काळात पाऊस येतलो सर्व कामाचे आपलो आशीर्वाद घालतलो राष्ट्रांत तू ऋण दितले तू कोणाकडचे ऋण देऊच नाही नावान ये कृपेन बोलले समे तुझ्या सगळ्या स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो बहुमगळा बाप्पा या दुसऱ्या कणात तुझ्या हातान भेटून दिता आमची कुटुंबा तसेच या संसारातले हर एक कुटुंबा हांव आसा या राष्ट्रांत असले हर एक कुटुंबा
आम्ही आज हांव आम्ही वस्ती करता त्या राष्ट्रांत असले हर एक कुटुंबा जावंक पुरो ती परकी तांकां तुज्या हातान भेटोवन दिता. बापा आज कितल्या कुटुंबान समाधान ना, माया मोग ना, एकवट ना, उलोवणे ना, दुस्मान काय रास करते आसा. मोगाळ बापा आज मागता आमची हर एक कुटुंबा तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. आमच्या हर एक कोणे पण पैस कर. सैतानान आमच्या कुटुंबान गेले हर एक भी मुळा समेत हमठून काढ. भूमकाळ बापा आज आमच्या कुटुंबातल्या हर एक ल्यांग तुझ्या आता समर्पितना. Acts 16 16:31 देवा तुझे उत्तर म्हणता सम्या जेजूचे विश्वास दवर तोळ तू बचाव जातले तुझे घराणे बचाव जातले. आज विषयी सगळी घराणे सगळी कुटुंबा बचाव जावच्यापासून आज आमच्या कुटुंबान कोण असकत असा पिढ्यान तसा जावंक पुरो या कंचे वंदवण्याचा पडला त्या व्यक्तीक विशेष तरान या घडये सौम्या जेजू तुझ्या कुर्सामळान दवरता. सौम्या जेजू स्पर्श कर. एझेकिएल 36:27 हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो, तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलश्ट करतलो, म्हजो आज ना तुम्ही पालिश करतलो म्हणला देवा. आज तांकां तुझ्या पवित्र आत्म्यान भरून मागता जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. झकारिया 12:10 पूण दाविदाच्या घराण्याचेर झकारिया 12:10 निवासाचेर दयेचो आनी मग्नाचो दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर दयेचो आनी मग्नाचो झकारिया 12:10 घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर दयेचो आनी मग्नाचो झकारिया 12:10 दाविदाच्या घराण्याचेर जेरुसलेमाच्या निवासाचेर दयेचो आनी मग्नाचो झकारिया 12:10 दाविदाच्या घराण्याचेर दयेचो आनी मग्नाचो नमान मरिये कृपेन भरले तुझे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. बाप्पा या सौजरान कितले ना काम नसना कष्ट नसता तांकां तुझ्या हातांत उबारता बाप्पा ताची काकूळ कर. बाप्पा कितले जाणांक जेवंक गत ना बाप्पा कितले जाणांक तांचे रीण वाडोवन येते आसा बाप्पा काकूळ कर. कितल्या घरांनी कोणूच काम करूंक नात कष्ट आसात बाप्पा बाप्पा तांकां तुझ्या आतां समर्पिता. कितल्या फायनान्शियल पैशांचे समस्येन कष्ट नसात, लोन फारीक करूंक जायनासतना कष्ट नसात, रीण फारीक करूंक जायनासतना कष्ट नसात. कितल्या जाणांक कोणाकी पैसे दिल्ले बाप्पा तांणी पाटी दिवनात बाप्पा त्या पैशा पासून राखून आसात बाप्पा. बाप्पा तांकां गरज आसतना ते पैसे मेळटात बाप्पा तुझ्या हातान भेटोवन दिता तांकां बाप्पा. बाप्पा तांची काकूळ कर बाप्पा तुझ्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. कितले जाणां तांचे घर सेल करूंक ट्राय करते आसात, घर सेल जातात ना, सारखे ग्राहक मेळतात ना, आयिल्ले ग्राहक कोण नेबर्स की कोणगी डायवर्ट करते आसात बाप्पा. बाप्पा तांकां तुझ्या हातान भेटोवन दिता बाप्पा. बाप्पा तुझ्या हातान भेटोवन दिता. विशेष जाल्यार कितले जाणां घर खाणगेचे म्हणून प्रयत्न करनासतात, खुदाचे घराक घर जायचे म्हणून सोदून आसात बाप्पा. सारखे घर मेळच्या पासून मागतात तांची काकूळ कर बाप्पा. बाप्पा कितले जाणांचे तांचेच घर बाप्पा भाड्याक दिले आज बडोतरी घर सोडून वतात नात कोणे तांच्या प्रॉपर्टीचे कब्जा केला, प्रॉपर्टीचे केस केला त्या एकल्या तुझ्या आतां समर्पित दिता बाप्पा. बाप्पा समर्पित कितले जाणां कामाकडे समस्या आसात, कष्ट ते आसात, शिरकावन गेला, केस गेला विशेष हेनरी बाबा पासून मागता बाप्पा. ताच्या एम्प्लॉयराचे समर्पिता स्पर्श कर ताका अनॉइंट कर. आयझाया 54:17 तुझे विरोध वापरून केले कंचेच हातेर सुफळ जावचे ना. तुझे उतर सांगता आजच्या भावा विरोध वापरून केले कंचेच हातेर सुफळ जायना. मी विश्वास जेजूच्या नावान आमेन आमेन आमेन. साम 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यक्त जावंसना. साम 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यक्त जावंसना. साम 9:18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यक्त जावंसना.
साम Psalm 9:18 कित्याक 9:18 गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना सत्याचो बरोवसो सदांकाल व्यक्त जावं सोना साम Psalm 9:18 9:18 गरजेवंतांक तो ससनाक बरोवसो सदांकाल व्यक्त जावं सोना साम 9:18 Psalm साम 9:18 9:18 कित्याक तो ससनाक गरजेवंतांक विसरना तोमल्या सत्याचो भरोवसो सदांकाळ सदांकाळ व्यक्त जावं सोना नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझ्या सुबे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगीन मरिये देवाच्या माये आम्हा प्रियांका आमेन. बाप्पा आज आमच्या भुरग्यांक तुझ्या आतां समर्पित बाप्पा बाप्पा विशेष तरेन मागता बाप्पा कितले भुरगे शिक्षा भुरग्यांक विशेष तरेन समर्पिता बाप्पा त्या भुरग्यांक बरी जाणवाय तूं दी शिकोवंक जाय आसली कृपा तूं दी शिकले तांकां मतीन दवरूंक शिकले सारखे समजोवचे परे जाणवाय तांकां बरो विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जाणवाय सत्म म्हजे शैलो तसो जाणवाय सत्म त्या भुरग्याक चलून व्हरनी एग्जाम वेळार सीक पडटात एग्जाम वेळार भियेतात बाबा त्या भुरग्यांक समर्पिता कितल्या भुरग्यांक थोडे सब्जेक्ट कस्ट मेळटा तांकां तुज्या आतां समर्पिता बापा बापा फिलिपियन्स 4:13 म्हाका सकत दितल्यात सवे हांव सर्व संगती करूंक शकता 1 जॉन 4:4 कित्याक म्हजे भितर आसा तो भायल्यान आसल्याच्या की चड सक्तेवन जावन आसा आज त्या भुरग्यांच्या काळजांत भुरग्यांत थंय तूं जियेताय तुजो आत्मो जियेता तूं चड बळवंत जावन आसाय तांकां अस्कत करचे हर एक सकत तुज्या क्रुसा मुळांत वचून पडों दी बापा तुज्या हातान बेटो दिता कितले युवा जाण वायट सवयेंत आसात कितली भुरगीं वायट सवयेंत आसात त्या हर एका वायट बेटो सुटका लाभय बापा समर्पिता मागता बापा विशेष तरान तुज्या हातान समर्पण दिवन मागता बापा कितलेच युवा जण सैरीक सोदता आसत बरी सैरीक मेळचे पसत बरे काम मेळचे पसत पिआर पसत मागून आसात फुडार कितें किशेन वेचें खंयचे बेसविंसून करचो खंयचे कॉलेजीक वेचें कळटा ना तांकां समर्पिता बापा संवसारांतल्या हर एका भुरग्यांचे अत्मे बचाव जावचे पसत आज कितली भुरगीं मागण्यांत पयस वतात देवातान पयस वतात कितल्या डिप्रेशन आसात कितल्या सुसायडल टेंडन्सी आसात तांकां हर एकल्या तुज्या हातान समर्पण दिवन मागता हर एकल्या स्पर्श कर तुज्या पवित्रत्म्यान भरून मागता आमेन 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 आयजाया 41:10 नाका कित्याक तुज्या सवय आसा खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव तुका घटा दिता हांव तुका मस दिता जैते तुज्या हातान तुका सांबाळटा आयजाया 41:10 कित्याक हांव तुजे सवय आसा तुका कित्याक हांव तुजो देव घटाय दिता हांव तुका मस दिता तुज्या हातान तुका सांबाळटा 41:10 कित्याक हांव तुजे सवय आसा खबर नाका कित्याक तुका घटाय दिता हांव तुका मस दिता जैते तुज्या हातान तुका सांबाळटा इसाया 41:10 नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा नाका कित्याक हांव तुजो देव तुका घटाय दिता हांव तुका मस दिता जैते तुज्या हातान तुका सांबाळटा इसाया 41:10 कित्याक हांव तुजे सवय आसा नाका कित्याक हांव तुजो देव घटाय दिता हांव तुका मस दिता जैते तुज्या हातान तुका सांबाळटा इसाया 41:10 ये नाका कित्याक कित्याक हांव तुजो देव तुका घटाय दिता हांव तुका मस दिता जैते तुज्या हातान तुका सांबाळटा नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुजे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचे फळ जेजू मरणाच्या वेळार आमेन या आखरेच्या कणान जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया दोनी हातांचे वयर उबारया भाग्य विशेष आणि आखरेच्या कणान आमची आख्खी पळय सभा समर्पण दिवया आमचे भोवपगे पाप सेवा सगळ्या बिस्पांक कार्डिनला यासाकी भावांक धर्मबाई सगळ्या लायकांक सगळे मिशनरी समर्पण दिवया सगळे कॉन्व्हेंट्स सगळे सेमिनरीज सगळे रिट्रीट सेंटर्स समर्पण दिवया भोव मोकळ्या बाप्पा आमची आख्खी पवित्र सभा जेजून आपल्या रक्तान सडयल्ली बाप्पा या पवित्र सभेचे तुझे दयाळ दिष्ट कर बाप्पा ही सगळी पवित्र सभा तुझ्या पवित्रत्म्यान भर तुझे उतर म्हणता बाप्पा संसार या सृष्टीक एक रूप दिवच्या आधी
तुझो दैविक आत्मो दर्या वेळेर मारतलो, शांत तरेन मारतलो. आज तो दैविक आत्मो आमच्या पवित्र सभेत देवून येऊ दे. आज कितले जण तुझ्या अभिषेक असतात जाल्यार सांग पुरो. बापा तांकां तुझ्या हातान समर्पिता. बापा समर्पिता आमचे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर, आमचे फिरगज याजक, आमच्या फिरगजींत वाव दितले याजक विशेष तरा तांकां तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर. तुझ्या परजेच्या गरजांक स्पंदन करूंक तांकां एक बरें काळीज दी आनी तांकां कृपा लाभय. सक्रामेंत दिवंक येवकरिस्तांत थंय चड महत्व वाडोवचे पासून तांचे लागीं येतल्या हर एका तुझ्या भुरग्यांच्या गरजांक तांणी पावचे पासून मागता बापा. बापा तुझ्या हातान भेटवून दिता बापा विशेष तरान. ह्या दिसांनी विशेष तरान सगळ्यो मागण्या जमती रिट्रीट सेंटर तुझ्या समर्पित बापा. विशेष तरान तुझ्या समर्पित ब्रदर प्रकाशाचे सगळे रेतीरो तुझ्या हातान भेटवून दिता बापा. खंयच्या गांवांत तो वेता, खंयच्या जाग्यार तो रिट्रीट दिता, विशेष तरान ते सगळे जागे तुझे पदवेन सक्तेन भर. चड आनी चड लोकांक तू ह्या रेतरेक ओडून हाड आनी चड लोकांक तू स्पर्श कर. चड आनी चड लोक अभिषेक जावन पवित्र आत्म्यान भरच्या पासून बापा तुझ्या नावान जेजूच्या नावान एक बळवंत फौज तयार जावच्या पासून आनी की चड बळवंत तरान परत मागण्याची रूस वाडच्या पासून मागता बापा. बापा तुझ्या आतां समर्पित कितली पिडेस्त आसात, पिडेस्तांनी मागोवंक सांगला तांकां तुझ्या आतां समर्पित बापा. बापा तुझ्या हातान भेटोवन दिता बापा विशेष तरान. हर एक गरजो कितले जाण आमच्या लागीं मागोवंक सांगला विंगड गरजा पासून त्या हर एकल्यांक तुझ्या हातान भेटोवन दिता बापा. बापा मागता विशेष तरान कितले जाण हॉस्पिटलान सिरियस आसात, कॅन्सर पिडेन कश्टून आसात, ट्युमर आसा, कितले जाण बायोप्सी रिपोर्टा पासून राखून आसात, ती भियान आसात बापा तुझ्या हातान भेटूं येता. तशेंच ह्या लिनर्सला हर एकल्याच्यो गरजो समर्पिता. तांच्या हर एकल्याच्या गरजांक पाव, तांची काकुळट कर म्हूण जेजूच्या नांवान मागता. आमेन आमेन आमेन. मिका 7:7 पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, म्हजी सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. तुजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. मिका 7:7 सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, सडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. देव म्हजे मागणे आयकतलो. मिका 7:7 हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो, करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. मागणे नमान मरिये कृपेन भरले सुमधुजे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. हालेलुया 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 हालेलुया. समर्पिता Maria Lobo, Michael, Sarita Quadras, Nimadis, Susan Fire, Lily Furtado, Rachel, Rocky, Lisa, Bapa Dia Somapita, Juliana,
Lily, Papa Hallelujah, Father hallelujah, Lorenzo hallelujah, Fernandez, hallelujah, Lenny hallelujah. Vegas, Hallelujah, Javita, Hallelujah, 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 Avit, hallelujah, Javita, hallelujah, Lavita, hallelujah, Papa Father hallelujah. Samapita Sabina Bargas, Fernandez, Raina, Bargas, Gianna, Kasamyanti, Jane, Bargas, Vijay, Kabargas, Angeline, Bargas, Rego, Bargas, Sandeep, Bargas, Santosh, Henry, Bargas, Margaret, Kristen, Hilbert, Bargas, Bargas, Lena, Melvin, Shaka, Bargas, Sonal, Teresa, Jesus, Hilda, Maria, Jesus, Ferrao, Jesus, Jesus, Daryl, Jesus, Jesus. Dominic, Jacinta, Kishore, Vida, Calvin, Kathleen, Clarissa, Joyce, Ligori, Jyoti, Lina D'Souza, Lina Voss, Lidwin, Vadelia, Sonal, Audley, Nancy Lobo, Pratista, Flavin John, Savita, Anil, Gloria, Cyril Lobo, Veronica Castellano, Ina Sam, Victor, Vita, Brenda, Rocky, Renwick, Arun, Teresa, Smith, Travel, देवा या हरिया का तुझ्या प्रिया समपिता आयचे से हरिया का तुझ्या मुलग्यांचे तुझे विस्तार आशीर्वाद घाल तुझ्या कृपेंब आयचे सर कोण बर्थडे सेलिब्रेट करता एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात बापा त्यांचे तुझा आशीर्वाद घाल बापा बापा भक्त बापा तू विशेष या हरिया का बुरग्यान तो आयचे सलांवर तुझ्या बेसावानीवर हरिया मेटा मेटा तू सले तुझ्या पुत्र जेसूच्या नावान मागता आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुव्यासा स्त्रियामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशे फळ जेजो Maria dewaच्या माये आम्हा बाप्या कातेली नदीकर तानेमच्या कोणाच्या कळी रामेन मोरी आमचे भूम कळे माई आमचे माये माये आमचे पसत माग माये नवान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुव्यासा स्त्रियामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो Maria dewaच्या माये आम्हा बाप्या कातेली नदीकर तानेमच्या कोणाच्या कळी रामेन तुम्ही सर संत भक्तनो आज बडून सेंट मायकल सेंट रफायल सेंट गॅब्रियल सान जुझे बापा अरेबियाचे रणी आमापसोत विनंती कर नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुव्यासा स्त्रियां भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसो Maria dewaच्या माये आम्हा बाप्या कातेली नदीकर तानेमच्या कोणाच्या कळी रामेन महिमा बाप्पा कनी पुता कनी पवित्रत्म्या जसादी जसाता आणि जसा सर्वता आमेन बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. या विशेष रान येस विशेष रान कोणाक टेस्टमनी दिवंक कसा कोणाक पेटिशन धाडूंक कसा 9900332411 या नंबराक तुमचे टेस्टमनी आणि तुमचे पेटिशन धाडिया 9900332411 कोण तुम्ही युट्यूबाचेर आमच्या मागण्या ऐकून आसात युट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करून जाल्यार तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि हेरांक तुम्ही शेअर करा या मागण्याच्या मतीचे लिंक हेरांक तुम्ही धाडा झूमाचे लिंक तुमकां मेळटा झूमाचे लिंक धाडा तशेंच सगळ्या या झूमाच्या इराद्यापासून मागा ते तुमकां हर एकल्या आशीर्वादाने पेसावाने आणि कृपेने भरून दी गॉड ब्लेस यू